Dinah Tavares, who will put light on this topic and help us understand the seriousness of it. Mr. Abhijit Prabhudesai and Ms. Dinah Tavares have been carrying out awareness and empowerment for local communities in Goa for about 17 and 10 years respectively. Mr. Abhijit Prabhudesai has done BE in electronics from GEC and has also studied law recently. Ms. Dinah has been involved in nursing and religious service until she took up her present commitment towards social transformation. As founding members of Rainbow Warriors, they have worked 24/7 for the last 10 years to save Goa. The CZMP struggle has been taken by them to the villages across Goa, and they have helped over 90 villages prepare proper geo-references, CZMPs, and submit them to the government. In the process, they have empowered and organized tens of thousands of people to fight to save their coasts. Rainbow Warriors believe in self-reliant, self-governing land communities as the way towards empowering and uniting locals at the grassroots level to achieve this transformation. Please put your hands together for Mr. Abhijit Prabhudesai and Ms. Dinah Tavares. Over to them. We welcome them with a gift of appreciation. ऐकू येता न्हू हय आमी तुमकां आयज हे जे CZMP कोस्टल झोन मॅनेजमेंट प्लॅन सरकारान तयार केल्यात तेजेर जाणीव दिवपाक म्हायती दिवपाक तुमचे मुखार येयल्यात आनी ह्या प्लॅनाचेर आनी हे प्लॅन आसात आनी आमचे जिवीत आमचो गांव हाजे भितर कितें संबंद आसा आनी ह्या प्लॅनाचो आमचेर कितें इफेक्ट जातलो आनी आमच्यांनी कितें करूंक जाता हो प्लॅन आमकां जाय ते भशेन जावपाक हें सगळें आमी तुमचे कडेन आतां डिस्कस करतले तुमचे मुखार मांडटले सो तुमकां एक मातशें बॅकग्रावंड हेजेर दिवपा जाय डायना तूं मातशें सांगता हांव कंटिन्यू करूं ओके तुमकां मातशी हेजी म्हायती दिता सो CRZ कायदो आयकिला तुमी CRZ म्हूण कायदो आहा जाणाय हय सो CRZ कायदो पयलो 1991 येयलोलो 1991 येयलो कित्याक ती इंदिरा गांधी भायले गांवांत गेली तेन्ना तिका तेणी सांगलें दर्या देगेर जो लोक रावता तांकां आमी सांबाळूंक जाय सो तेका लागून हो कायदो काडलो पयलो 91 आनी मागीर तेजे उपरांत 2011 10 वर्सां फाटीं तेणी आनी कायदो मातसो इम्प्रूव केलो आनी तितून गोंयचे पासोती जायते तेणी घातले आमचे प्रोटेक्ट करपाक कितें घातलें एक म्हणटा ती आमची खाजनां सगळीं प्रोटेक्ट जावपा जाय म्हणून ते कायद्यांत घातलें दुसरे आमचे लोक हे बारीक शॅक घालतात धाकली आमचे लोकल लोकांचे ट्युरिजम कितें आसा तेंय सांबाळपाक तेंय घातलें आनी आमचे जे दर्या देगेर लोक रावता तांकां सांबाळपाक घरां आनी बांदूंक जाय तेंय एक क्लॉज घातले सो ह्या भाशेन कायदो मातसो बरो जालो पूण सदां उगडास दवरात हो कायदो कित्याक लागून काडलेलो ऑब्जेक्टीव कितें हें कायद्यातून बरयलां पयलें म्हणल्यार आमचे जे लोकल कॉम्युनिटी जे जाग्यार हिंगा रावतात दर्या देगेर रावतात तांकां सांबाळपाक हो कायदो तितून पयलें बरयलां दुसरें आमचें पर्यावरण आमचें जें सैम आसा आमचें नेचर आसा आमची दर्याची देग आसा उदक जमीन सगळें सांबाळपाक हो कायदो काडला सो हे कायद्याचे उद्देश हेजे ऑब्जेक्टीव सो ते प्रमाणे कायदो कितें करूंक जाय तेणी
तांकां कायद्यांत बरयलां 2011 येयलोलो हो कायदो CRZ नोटिफिकेशन कायद्यांत बरयलां की एक सगळे गांव जे आसात कोस्टल एरिया जे भाशेन तुमचे मार्रा पिलेण हे कोस्टल गांव दर्यादेगेर आसात कित्याक नेरूल न्हंय भितर येता आनी तुमचे हारे उदो आहा सगळे कडेन जायते कडेन आनी नुस्तें आसा तुमची हाजनां आसा हें सगळें आसा म्हणटकीर तुमचो गांवूय एक कोस्टल गांव जाता आनी हो कायदो तुमकांय लागता. तो कायदो कितें सांगता की 2011 जाली 2 वर्सां भितर गोंयचे सरकारान प्लॅन तयार करूंक जाय आसले CZMP हे प्लॅन आसात ते तयार करूंक जाय आसले पूण तेणी केलें ना आनी कोण नासतना डिले केले आनी आयज आमचे मुखार तेणी 2019 प्लॅन तयार केले आनी पंचायतीक सगल्यांक धाडले तुमचे पंचायतीक धाडले 2019 तुमकां कोणाकूय कळयलें पंचायतीन हे प्लॅन तुमचे दर्यादेगेर लोक रावतात तेंचे प्लॅन तयार जाल्यार कळयलें ना. सो ह्या भाशेन हुच्चे पंचायतीन लोकांक कळयलें ना आनी तांकांय ते प्लॅनूय सोजनासले. सो 2019 आमी हे प्लॅन स्टडी केले आनी आमकां कळोन येयलें की कायदो एक बरयता आनी हे प्लॅन सारके ऑपोजीट जाल्यात. कायद्यांत कितें बरयलां ह्या प्लॅनाचेर आमचे लोकांचें कितें आहा तें सगळें दाखोवपाक जाय. आमची खूंय शेतां खाजनां आसात आमची खूंय ओगोर आसात मिठा ओगोर नुस्त्या ओगोर आमचे बांद खूंय आसात आमचे मानश्यो कितें आमचे जे नुस्त्या खूंय मारतात नुस्तें खूंय पिकता आमची पांय वाट्यो दर्यादेगेर वचपाक हें सगळें हे प्लॅनाचेर दाखोवपाक जाय. आमची घरां आमचे स्ट्रक्चर हे सगळें दाखोवपाक जाय आनी कायदो कितें म्हणटा जे ह्या प्लॅनाचेर दाखयलें ना ते हाल करूं मेळपाना. हें चड आमी समजून घेवपाक जाय. हे प्लॅनाचेर आमचें घर दाखयलें ना जाल्यार आमचें घर इल्लिगल जालें कायद्यान. ह्या प्लॅनाचेर आमी नुस्त्या मारतात तें दाखयलें ना जाल्यार फाल्यां आमकां कोणें आडायलें जाल्यार कोर्ट देखून म्हणटलो तुमकां थिंगा रायट ना कित्याक प्लॅनाचेर तुमचें दाखयलें ना. हो प्लॅन कायदो जाता आनी आमचे अधिकार आसात आमचे जे पोट आसा गरीब लोकांचें पोट दर्यादेगेर आसता तें पोट काबार जातलें हे भशेन हो प्लॅन तयार केला. आमी हे सगळें स्टडी केलें तेन्ना आमी गांवांत गेले. तुमचे गांवांत आतां पयली पाटी पावल्यात हो प्लॅन घेवन पूण दुसरे 2019 2 वर्सां आदीं जायते गांवांनी आख्खे गोंया आमी पावले पेडणेसान काणकोण आनी लोक सगळो उठलो आनी लोकांनी म्हणलें तुमचे प्लॅन सारके नात देखून मागीर सरकारान ते प्लॅन हे रद्द केले कॅन्सल केले आनी मागीर आतां ह्या वर्सा 2021 फेब्रुवारीन तेणें परतून प्लॅन रेडी केले. आतां हे प्लॅन तेणी रेडी केले पंचायतींनी धाडले आनी तेय प्लॅनाचेर आमचें जाय तें दाखयलोलें ना. आजून ते प्लॅन दुसरेच भाशेन आसात. तुमचे गांवांत ना पूण दुसऱ्या गांवांनी तेणी आमची न्हंयो आसात त्यो सगळ्यो पोर्ट लिमीट दाखयल्यात MPTचे खाला तेंचे कंट्रोलान दाखयल्यात. आमचे गांवांनी जेटीज दाखयल्यात पूण नुस्तें दाखयलें ना नुस्तें मारतात तें दाखयलें ना. सो हे प्लॅन कितें कोन्न तयार केल्यात व्हडले कंपनीजांक व्हडले कॉर्पोरेशन आसात व्हडलीं हॉटेलां घालपा लोक आहात जाल्यार तांकां ही जमीन जाय आमची दर्याची देगेर जमीन आसा ती जाय. ह्या प्लॅनाचेर आमचे अधिकार आमचें अस्तित्व दाखयलें जाल्यार तांकां ती जमीन व्हरोंक मेळना. हेका लागून ते ह्या प्लॅनाचेर आमचें कांयच दाखोवपाक सोदनात. ह्या प्लॅनाचेर तुमचोय प्लॅन आतां काडला तेजेर पळयलें जाल्यार एक देखून नुस्त्या मारपाचें ना नुस्तें खूंय पिकना आमचो लोक दर्यादेगेर वचना आमची खाजनाय ना थिंगा फकत चिपां इपल्यो मॅनग्रोव्ज दाखयल्यात आनी आमची घरांय दाखयलीं नात. म्हणल्यार तुमचे गांवांनी लोकूय रावना दर्यादेगेर कोणाकूय इंट्रस्ट ना कोणाचें पोट ना ह्या भाशेन हे प्लॅन काडल्यात. सो आमकां आमचो गांव राखूंक जाय आमचे भुरग्यांचो फुडार राखूंक जाय जाल्यार ह्या प्लॅनाचेर आमचे गांवांत
आमचे जे लोकांचे अधिकार आसात हे सगळे ह्या प्लॅनाचेर येवपाक जाय. आमचे हुंय आमी नुस्त्या मारतात, नुस्त्या हुंय पिकता, आमची खाजनां हुंय आसात, तुमचे हांगा मिठा ओगोर आसात, ओगोर हुंय आसात, हे सगळें आमची घरां हे सगळें हे प्लॅनाचेर दाखयलें आनी हो प्लॅन फायनल जालो जाल्यार आमचो गांव, आमच्या भुरग्यांचो फुडार आमच्यांनी राखूंक जाता. पूण ह्या प्लॅनाचेर आतां आसा ते भाशेन हो प्लॅन फायनल जालो जाल्यार फाल्यां ती दर्याची देख कोणाकूय दिली, व्हडल्या हॉटेलांक कोणाक, आमकां दर्या लागीं देखून वचपाक मेळपाना, कित्याक प्लॅन आसा तो कायदो जातलो. सो आतां आमी मातशे तुमचे प्लॅनी पळोवया. जाता न्ही? ना गायडलायन टच केला. सो मॅप आमी तुमचो प्लॅन कितें करून केला तो पळोवया. रेडी आहात डायना? हे कायद्यांत CRZ कायद्यांत कितें करून हो प्लॅन करूंक जाय ते गायडलायन्स दिल्यात. ते गायडलायन्सांत सगळें बरयलां. कितें बरयलां? ऑल एक्जिस्टींग ऑथोरायज्ड डेव्हलपमेंट शॅल बी क्लियरली डिमार्केटेड. म्हणल्यार आतां जीं घरां, कुप्यो, कितें आमचे स्ट्रक्चर आसात जे CRZां पडटात ते सगळे हेजेर दाखोवपाकूच जाय. तेजो अर्थ कितें जाता? हेजेर आमचें दाखयलें ना जाल्यार तें इल्लिगल जाता. तेच भाशेन फिशींग एरियाज सगल्यो दाखोवपाक जाय. मागीर फीश ब्रिडींग एरियाज, नुस्तें हुंय पिकोता, नुस्तें आमचो लोक हुंय मारता, हें सगळें दाखोवपाक जाय. आमचे बांद जे आसात, मानश्यो आसात, आमची खाजनां शेतां हीं सगळीं दाखोवपाक जाय. आमचे बांदा वयल्यान आमचे पांय वाट्यो आसतात, दर्या देगेर वचपा जाल्यार त्योय दाखोवपाक जाय. पोनेलां हुंय पार्किंग करतात तें दाखोवपाक जाय. आमगे कितें दवरतात नुस्त्या, आमगे लोकांगे कितें आसा तें सगळें हुप्यो आसतात मानशे देगेर, तें सगळें दाखोवपाक जाय. हेजेर हो कायदो सांगता. सो भायर काड. हो CRZ नोटिफिकेशन 2011 ह्या कायद्या अंडर तेणें CRZ हे प्लॅन केले. आतां रिवर सायड पयलीं आमकां CRZ केन्ना लाग नाहल्ले, म्हळ्यार सेंट्रल गव्हर्मेंटा अंडर आमकां हो कायदो लाग नाहलो. आमकां फकत गोंयच्या अंडरूच येतालो. आतां हो सेंट्रल लॉ आमकांय बी लागू जाला. सो हे पयले आमगे रिवर सायड तेणें 1991 प्लॅन करूंक नाय, पूण ओन्ली सी सायड केल्ले आहले. आतां हे पावटी फर्स्ट टायम ते कोत्ता म्हणटकूच ते सारकें जावपा जाय म्हण आमी पयलींसून आमी झगडटाय. कित्याक आतां सगळीं आमकां परमिशन सेंट्रला सान घेवपा पडटली. सेंट्रल दीस बिकम्स अ सेंट्रल लॉ. म्हळ्यार CZMP प्लॅन्स आर ऑल्सो बिकमींग अ लॉ. RP कितें कोन्न आहा तेच भाशेन CZMP प्लॅनूय बी लॉ, कायदो. तेका लागून आमी चड करून झगडटाय. सो CRZ नोटिफिकेशन 2011 अंडर कोताय. आतां तेमी CRZ नोटिफिकेशन 2019 काडला. म्हणटा रोकडेच ते CRZ हे प्लॅन आहाय ते 19 अंडर इम्प्लिमेंट कोतले. आनी त्या कायद्यान कितें बरयलां की खाजान आहाय ती प्रोटेक्शन काडलो आहा. पूण तो आमी चॅलेंज केला, पूण आम फेवरान जाता काय जावचो ना तें आमकां खबर ना. तेका लागून आमी ही खाजनाय बी ह्या प्लॅनाचेर घालूंकूच जाय. पयलीं कितें केलो तेणें 2019 हे पयले प्लॅन काडलो तेन्ना खाजान प्रोटेक्शन काडलोलें, म्हळ्यार दाखोवंक ना हिंगा. CRZ पळय लायन, हायटायड लायन आसा ती सारकी गांवां वयर हाडलोली. मागीर सगळे कडेन सात तालुकान सगळे लोक भायर सरले. आख्खे गोंयचो लोक भायर सरलो. आनी गोंयच्या लोकांनी हे झगडोन तेमी हायटायड लायन पोत्तून बांदाचे वयल्या. बांद आनी स्लूज गेट आहा पळय थिंगसून आतां ही हायटायड लायन हे पावटी तेमी करेक्ट केल्या.
लास्ट टायम तेमी गांवान वयलोली आनी गांवान व्हरोन मागीर आनी CRZ लायलोले. सो आख्खे सगळे गांवूच CRZ येताले. एकूच करेक्ट केलें तें हायटायड लायन. पूण दुसरें गायलें तें तुमगे गांवान दाखयलें ना खरें, पूण आख्खे गोंयभर 139 विलेजीक ताणें पोर्ट लिमीट म्हूण दाखयला. पोर्ट लिमीट म्हळ्यार MPTची ही रिवर आहाय पळय, न्हंय आहाय, आनी न्हंये तेकोन जमनी आहाय तितल्योच MPT म्हूण दाखयले. तुमची दाखयली ना कित्याक तुमची धाकली रिवर ही भितर येता, पूण तुमची भायर आहा पळय ती दाखयल्या. सो हेका लागून हे सगळे आमी CZMP प्लॅन आतांच करेक्ट करपाक जाय आनी सारके डिमार्केट करून घेवपाक जाय. बिकॉज हे तेमचें बेज मॅप जातले मागीर. सगळे फुडें फुडें मागीर मॅप कोत्ताय तितले बेज मॅप जातले. ते CRZ 2011 नोटिफिकेशनाक थोडे गायडलायन्स आहाय आनी त्या प्रमाणे तेणें CZMP प्लॅन करूंक जाय आसलें. पूण त्या कायद्या प्रमाणे त्या कायदो यूज केला, पूण तेमी त्या गायडलायन्सा प्रमाणे केलं नाही. सो त्या गायडलायन्सांक जायते लेजंड्स आहाय. म्हळ्यार शॉर्ट फॉर्म कोण दाखयता तुमकां CRZ कायदो तो या गुड कम टू Annexure 1. These are the guidelines. सगळे वस मुखार वस. हे सगळे Annexure 1 म्हूण CRZ नोटिफिकेशनाकूच आहा. तुमी पळयलें जाल्यार ते सगळे गायडलायन्स कोट्टले. हे गायडलायन्सा प्रमाणे करूंक जाय. आनी थोडे इम्पॉर्टंट डिमार्केशन आहाय पळय ते आमी घातल्या प्रेजेंटेशनान आहा. 5 काड सेक्शन 5 मुखार सेक्शन 5 वयर आहा बी. गेलो ह्याच नोटिफिकेशनाक सेक्शन 5 म्हूण आहा. पॅरा नंबर 2 आनी पॅरा नंबर 6 आमकां लागता. ते कितें म्हणटाय थिंगा पॅरा नंबर 2 सांगताय आमी हे CZMP प्लॅन करता आसतना पब्लीक कन्सल्टेशन करूंक जाय. हे क्लियरली हो कायदो आमकां इनवॉल्व करून नासतना हे प्लॅन करूंक जायनाय म्हूण सांगता. इवन पॅरा नंबर 6 आनी हे सेक्शन 5 अंडरूच हे CZMP प्लॅन करूंक जाय आसलें. पूण हें केलें ना. लास्ट टायमूय बी करूंक ना तेमी आनी हे पावटी बी तेमी करूंक नाय. ते गांवां केन्ना येयले नाय. आनी लोकां स्टेक होल्डर्स कंसल्टेशन इज रिक्वायर्ड and in consultation with the concerned stakeholders. Same thing. Point number 6 का Sokola. Point number 6. Wait. Point number 6. ते हे CZMP प्लॅन तेमी केन्ना कर 2011 नोटिफिकेशन भायर सरलें. तेणे 2013 हे प्लॅन करूंक जाल्ले पूण केलें नाय. 11 वर्सां ते न्हिदले आनी आतां उठोन हारी प्लॅन कोत्ताय. ते पॉयंटानूय तेच बरयलो आहा वीच इनवॉल्व पब्लीक कन्सल्टेशन. पोत्तून बरयलो आहा थिंगाच. हें आमकां घेना आसतना जमीन आमची गांव आमचो म्हणटकच आमकां घेवन कितें जमनीर आहा आनी गांवान कितें आहा कितकोन गांव बसयलो आहा तें लोकां विचारल्यारूच तेमकां कळटा आसलें. हे चेन्नय बसोन आनी थोडो सेकंडरी डेटा आमचे गोंयासून धाडला आनी ते प्लॅन केल्याय. सेकंडरी डेटा पासून इनकम्प्लीट डेटा आहा गव्हर्मेंटा कडेन. तोवूय बी कंप्लीट ना आनी ते गांवांकूय येयले नाय. आनी सेम थिंग Annexure गायडलायन सांगता की तेमी व्हेरीफाय करूंक जाय आसलें. कोणा येवन व्हेरीफाय करतले? ग्रावंड ट्रुथींग म्हणटाय तेका. येन गांवची लोकां येन तेमी व्हेरीफाय करूंक जाय. हे सगळे कांयच करूंक ना आनी तेक लागून हे पब्लीक हियरिंगा आमी झगडल्याय ती पोत्तून आमी तेंका विचारलें की हें पब्लीक कन्सल्टेशन काय पब्लीक हियरिंग. सो तेमकोडे कांयच आन्सरूच ना. बिकॉज अंडर EIA नोटिफिकेशन एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्टा अंडर EIA नोटिफिकेशन येता.
तेच भाशेन CRZ नोटिफिकेशनूय येता, पब्लीक हियरींग नोटिफिकेशन येता, सगळीं ही नोटिफिकेशन अंडर EPA एक्टा अंडर येताय. पूण ते कोत्ताय ओन्ली EIA नोटिफिकेशन फॉलो केलें तेणें. EIA नोटिफिकेशना पब्लीक हियरींग कोत्ताय आनी काबार कोत्ताय. पूण CRZ नोटिफिकेशना क्लियरली बरयलो आहा की पब्लीक कन्सल्टेशन इज अ मस्ट. लोकांक ज्ञान आसतना हे CZMP प्लॅन करूंक जायनाय. कोणी येयलोलो गांवांत प्लॅन तयार करपाक? कोण येवंक ना. तुमचे आतां नुस्त्या मारतात, दर्या देगेर लोक रावतात, कोणी विचारपा येयलोलो बाबा तुमी हूंय नुस्त्या मारतात, तुमची घरां हूंय आसा विचारपा येयलोलो? कोण येवंक ना. कित्याक येवंक ना? हो एक व्हडलो प्रश्न जाता. कित्याक आमी 2019 सान सरकाराक परतून हजारांनी पाट सांगिलां प्लीज आमचे गांवांत येयात, आमचो लोक तुमकां सगळें दाखयतलो. पूण ते केशे आमचे गांवांत येवपाक रेडी नात. कित्याक आमचें सगळें दाखयलें जाल्यार तें आमचें जाता, मागीर तांकां तें दुसऱ्यांक दिवपाक मेळना. सो हो सरकार केसोच येवपाक रेडी ना. पूण आमी आजून तांकां मागत आहाय तुमी कायद्यान तुमकां येवपा पडटा. सो हेका लागून एक्चुली आतां सरकाराक कळोन येयलां की आमी कोर्टान गेले जाल्यार आमी जिखतले, तेंचे प्लॅन पास जावपाचे नात. सो देखून ते आतां गांवांत आपल्याले मनशाक धाडपाक तयार जाल्यात आमचे प्रेशराचेर. आनी आमी क्लियरली तांकां बरोवन दिलां तुमी हें करनात, कायद्यान तुमकां करूंक पडटा, तुमचो प्लॅन भायर पडटलो. तेंचे एडवोकेटांनी सरकाराक सांगलां तुमकां गांवांत वचपा पडटा. सो आतां ते तुमचे गांवांत येतले. जेन्ना तुमचे गांवांत येतले तेन्ना तुमी थिंगा हाजीर आसपा जाय आनी आमचे सगळे प्लॅनाचेर घालून घेवपाक जाय. हें चड गरजेचें. आनी आतां येत ते सोमनांनी केन्नाय येतले. सो आमी सगळी तयारी करुया. तुमचे गांवचे दोग तीग जाणांचो फोन नंबर पासून सरकाराक दिया. तुमी येवचे पयलीं फोन करात, पंचायतीकी कळोवया. तुमी सरकाराक सांगात थ्रू पंचायत येयात, आमकां एक 4-5 दिसां नोटीस दियात आनी बरे भाशेन हे प्लॅन करून घेवया. सो ह्या कामांत सगळ्यांचो हितून हें जाय, कोऑपरेशन जाय. सगळे मेळोन आमी मुखार व्हरूंक जाय. हें मातशें चड गरजेचें. कित्याक एक पाटी ते गांवांत येवन गेले सरकाराचे मनीस, मागीर ते प्लॅन फायनल कोतले आनी ते फायनल प्लॅन मागीर आमकां फकत कोर्टान फायट करूं मेळटलें. सो देवान आमकां एक ही ऑपॉर्च्युनिटी दिल्या, हो एक चान्स दिला आमचो गांव सांबाळपाक, आमचें कितें आसा तें पोट आसा तें सांबाळपाक. सो प्लीज आमी ही आमकां हो एक चान्स दिला तो आमी सोडपा जायना. हो चान्स घेवन आमी आमचें सगळें दाखोवन घेवया CZMPचेर. थोडे इम्पॉर्टंट लेजंड कित्याक त्या गांवां येता तेन्ना आमी हें जाण जावपा जाय कित गायलें ना तेमी हें आमी तितून प्रेजेंटेशनाक घायलां. म्हळ्यार तुमगे गांवचे प्लॅन केल्ले म्हणटकूच आमकां कंपेर करूंक मेळना. पूण कित घायलें ना तें आमी तितून प्रेजेंटेशनाक घायलां. मातशें बसता फ्यू स्लायड्स. नाव हे मॉर्फोलॉजिकल फिचर्स हे कांयच घायले नाय. ते मेकली फ्रेश वॉटर बॉडीज, एक्विफर्स, नालाज, गायरे हे घालूंक जाय, हेवूय बी घालूंक जाय. सो हेवूय बी प्रोटेक्शनाचे आमचे हे घालपाक जाय. मागीर मुखार नेक्स्ट फिशींग विलेजीस. एक गांवान पासून तेणे फिशींग विलेजीस म्हूण दाखयले, फिशींग वॉर्ड थोडे दाखयले, पूण फिशींग विलेज म्हूण हूंय दाखयलें ना. वेरेज इट इज रिक्वायर्ड. कित्याक फिशींग विलेज म्हूण दाखयली जाल्यार ती गांवच्या हातीन उरता. मागीर फिशरमॅन रायट्स दर्याक तशें न्हंयाक. आतां तेमी कितें केलां, पोर्ट लिमीट दाखयलें म्हणटकूच दर्यो ओपन दवरला आपल्या जाय ते भाशेन. फिशींग रायट्स म्हणजे आमचे लोकांचे आरे कारे म्हणटाय ते भाशेन आनी मागीर फुटाणी हे घालताय ते ब्लॉक कोत्ताय. न्हंय आमची रायट म्हणजे न्हंय आमच्यो ह्यो जाण जावपा जाय तुमी. ह्यो ओद न्हंय आहा ती ह्या गांवची, ओद न्हंय आहा ती ते गांवची. इवन रिजनल प्लॅनाचेर आनी हुंयचे पास आमचे प्लॅन पळय आहाय बेज मॅप
प्लॅन्स आहाय तेचेर सगळ्यांचेर न्हंयो डिवायड केलो आहाय. हे ओद न्हंय ह्या गांवची, ओद न्हंय त्या गांवची. पूण आतां ते कितें कोत्ताय सगल्यो आख्खी न्हंय सेंटर आहा त्यो वयल्याय ते भाशेन हेवूय बी बारीक आहाय त्यो पासून ते यूज करपा सोदताय. म्हणून हे आमचे रायट, हे हिंगा ह्या न्हंयाचेर आमचे रायट्स दाखोवपाकूच जाय. तेमी वेरेज तेमी हुंयच आख्खे गोंयभर न्हंयेचेर आमचे रायट्स दाखयले नाय. हेवूय आमचें गरजेचें चडशें. हें चड गरजेचें हेचो हे लेजंड आहाय ते कांयच दाखयलें नाय तेमी. फिश ड्रायींग एरियाज, फिशमॅन हाट्स, बांदार कितें आहा तितलें. CRZ एरिया ओन्ली 100 मिटर लागता आनी न्हंय दाखली आहा जाल्यार वीथ ऑफ द न्हंयेची वीथ, तेजी वीथ आहा पळय तितलीच लागता. मॅक्झिमम 100 मिटर लागता न्हंय. ते सायडीन आमकां 500 मिटर लागता. सो ह्या एक देखून लेजंड देखून नाय तेमचें. हे पळय हे लेजंड देखून नाय. तेमचे मॅप चोयल जाल्यार थिंगा एक सायडीन लेजंड आसता. आतां हें दिश्टी पडपाना तुमकां कित्याक आमी तें सुपर इम्पोज केलें. तुमचे जमनीचेर कितें आहा तें दाखोवपा लागून आमी हें सुपर इम्पोज केलें. तुमचे गांवचे 4 प्लॅन धाडले गव्हर्मेंटान आनी 4 प्लॅन म्हणटा तुकडे आहाय. एक प्लॅनाचेर 4-5 विलेज आहाय आनी सारकें कन्फ्युजींग जाताय लोकांक. सो तेका लागून आमी कितें केलां तें कट केलें आनी सुपर इम्पोज केलें गुगलाचेर. आतां तुमकां दाखयताय ते आमी तुमचे गांवचे प्लॅन. हे लेजंड देखून नाय तेमचे. वेरेज हे लेजंड आसपाक जाय एज पर द गायडलायन्स ऑफ द CZMPs. हे CZMPचेर हें तें मार्क करूंक जाय. फिश ड्रायींग एरियाज, फिशमॅन हाट्स, आयस स्टोरेज एरियाज, बोट ऑर कॅनो रिपेर्स एंड बिल्डिंग एरियाज, ट्रेडिशनल फूटपाथ, सीजनल vegetable cultivation and coconut plantation on barns, orchard, religious structures, ferry ramps, educational institution and medical dispensary हे तेमी दवरपा जाय ते जागे. आयज हें तो दाखोवन आमची घरां थिंगा पॉयंट नंबर 13 आहा. एनेक्शरांक क्लासिफिकेशन 2 पॉयंट नंबर 13 आहा आनी थिंगा क्लियरली बरयलें तेमी ऑल एक्झिस्ट ऑथरायज स्ट्रक्चर्स. ही डिमार्केट करूंकूच जाय म्हणटाय. पूण हो आमचो म्हणटा की आमची घरां दाखोवपाक नाकाय. बट द गायडलायन सेज सो. आमची तर तुमी घरां दाखयनाय आनी ती ओपन दवरताय. फाल्यां कोणाकूय तुमी परमिशन दितले. कितें आहा एक्झिस्टींग आहा तें दाखोवपाकूच जाय आनी चड करून घरां दाखोवपाकूच जाय. तेच भाशेन न्हंयेचेर आमचो रायट्स दाखोवपाकूच जाय. CRZ आसा ती. फाल्यां तुमी सेंट्रल कायदो हाडटलो. कितें जालां 1991 कायद्या अंडर आमची सुमार मोर देन 8,000 घरां डेमोलिश केलीं. हो आमकां फियर आहा. मोर दॅन 8,000 घरां आमची डेमोलिश केलीं. आमकां कांय कळना ते थोडी ह्या गांवां पूण आख्खो डेटा कंपायल केलो जाल्यार मोर देन 8,000 घरां आमची डेमोलिश केलीं. कितें गॅरंटी आहा तुमी फाल्यां आमची मोडची ना म्हूण? आनी हो आतां सेंट्रल कायदो सेंट्रलासून येता. तुमी म्हणटा मागीर सेंट्रलासून येयला आमच्या हातीन कांय ना. पंचायत हात धुयतली आपल्या हातीन कांय ना. कित्याक आयज काल रोखडो TCPन परमिशन दिलें, पंचायत परमिशन दिता. TCPन क्लियरन्स दिल म्हणटा ते. TCP गिव्स ओन्ली टेक्निकल क्लियरन्स. Collector gives only conversion sanad, whereas the panchayat is giving the construction license. पंचायतीन ते सगळे भायर मारूंक जाता. जमनीर कितें आहा ते राय सारकें आहा काय, लँड यूज चेंज जाता काय ना तें. पूण पंचायत पासून एक आयज परमिशन दिता बिकॉज TCP एन कलेक्टरान दिला म्हूण. सेम थिंग हिंगाय बी. आनी 2 एक्ट आहाय ती आमकां सारकें भिरांकूळ आहाय. पोर्ट लिमिट मेजर पोर्ट ऑथॉरिटी एक्ट आनी नॅशनल वॉटरवेज एक्ट. हे दोनूय सगळे आमचे लोकल लॉज आहाय ते बायपास कोताय. सो ते मागीर म्हणटले आमच्या हातीन कांयच ना. सो आयज हे CZMPचेर आमी डिमार्केट करूंकूच जाय. सारकें आहा ते जमनीर आहा ते डिमार्केट करूंकूच जाय. चड करून आमची घरां, आमची काजनां आनी आमची न्हंय आमची म्हूण दाखोवपाकूच जाय. आनी तेका लागून कितें आहा तितलें CZMPचेर हे 100 मिटरां भितर आनी CRZ भितर. CRZ 1, 2, 3, 4 आनी आमकां गोंयांक CRZ 5 लागता. CRZ 5 म्हणल्यार
रिजनल प्लॅन तेणें सुपर इम्पोज करूंक जाय बिकॉज आमचो गोंय तेणें चारूच स्टेटांक CRZ5 लागता. गोंय, केरला, सुंदरबन आनी ग्रेटर मुंबय सारके डिस्ट्रॉय जाले म्हूण हे CRZ5 लागता. क्रिटिकल एरियाज म्हूण, क्रिटिकल स्टेट्स म्हूण. आनी तुमी इतलें आसोन पासून ह्या कायद्यान बरयलो आसोन पासून आमचो गव्हर्मेंट जस्ट ओपन दवरता, कोणाकूय बिल्डरां फाल्यां परमिशन दितले. सो CZMP प्लॅन आमकां करूंकूच जाय. CRZ1, 2, 3, 4 एन आमची घरां हें सगलीं तेमी एक्चुली रिजनल प्लॅन सुपर इम्पोज करूंक जाय आसलो. सगलीं घरां येता आसलीं. गुगल आतांचेरूय दाखयता रिजनल प्लॅन 10 वर्सां पयलीं केल्लो, पूण एटलिस्ट 10 वर्सां पयलीं तरी कितें येता आसलें, पूण तेंवूय केलें ना. न्हिदो तेणें सर्वे प्लॅन जे पळय सुपर इम्पोज केल्याय ते सर्वे प्लॅन 30 वर्सां पयलींचे 1971ची घर दाखयताय थिंगा. तेज उपरांत 50 वर्सां घर दाखयनाय. 50 वर्सां भितर कितलीं घर काडलीं तेजे सर्वे प्लॅनाचेर ती दाखयनाय. सो सगलीं ही घरांय बी आमची मॅप जावंक जाय. पुरो हें करुया. सगळे ते मॅप मातशें बंद करता. आमी तुमकां हो मॅप दाखयतात. हो वयल्यान मळबांतल्यान गुगल अर्थ म्हूण इमेजरी आसता, वयल्यान कितकोन दिश्टी पडटा तें आमी दाखयतात. सो पिलँड आनी मार्रा गांव ह्या आतां मॅपाचेर दिश्टी पडटात. ही तुमची न्हंय, नेरूल न्हंय तुमकां लागता न्हू. सो नेरूल न्हंय, नेरूल सान घुंवोन तुमगे मार्रा येता आनी लास्टाक पिलँड हांगा शेतांनी पंचायती फाटल्यान सोंपता. सारकें न्हू. आतां ही सगळी एरिया ह्या रिजनल प्लॅनाचेरूय दाखयल्या आनी CZMP आमी हेजेरूच दाखयलां. सो तुमकां सारकें कळोन येतलें. आनी हे मॅप आसा ते आमी तुमकांय दितात, तुमचे युथाक आनी तुमचे हांगा जे एक्टीव आसात आमचे पिटर बी तांकां दितात. तुमच्यांनी डिटेल मागीर हें स्टडी करूंक जाता. तेंचे कडल्यान घेयात, वॉट्सॅपाचेर पासून हें शेअर करूंक जाता. तुमी डिटेल पळोवन स्टडी करून तुमकांय कळटलें. पूण आतां थोडे हितून आमी तुमकां एक्सप्लेन करतात. ओके. सो आतां नेरूल न्हंय तुमचे गांवा भितर येता. पयलीं मार्रा येता न्हू. सो मार्रा सगळे थिंगा शेतां खाजनां आसात आनी तुमची थोडी मानश्योय आसा दिसता म्हाका. मानस आसा थिंगा, मानश्यो आसात आनी मिठा ओगोर आसा दिसता म्हाका. सो ओगोर आसात, हें सगळें आसा. आतां तेणी आमी जो रिजनल प्लॅन जो आसा तेजेर तुमचे मिठाचे ओगोर दाखयल्यात. भितर उदकाच्यो मानशेंतल्यान भितर पोंयो ज्यो येतात, मानशें उदक जें भितर येता तें सगळें रिजनल प्लॅनाचेर दाखयलां. आनी उरलोलें सगळें तुमचें शेत म्हूण दाखयलां, शेतां म्हूण दाखयल्यात. सारकें न्हू. ती तुमची शेतां न्हू. आनी बांद दाखयल्यात, सगळें दाखयलां. पूण आतां CZMP प्लॅनाचेर कितें दाखयलां तें पळयात. CZMP घालता. ओके ओके. सो डायना सांगत ते भाशेन फिचर्स म्हणल्यार नंबर 1 पयलीं हायटायड लायन हूंय आसूंक जाय, बांदार आसूंक जाय, न्हंयेचे बांदार. ओके. सो पयलो फिचर मेन म्हणटा तो आमचो बांद. पयलो म्हणटा तो न्हंयेचो जो बांद आसा तो प्लॅनाचेर क्लियरली मार्क जावपा जाय. ते बांदाचेर मानश्यो आसतात आमच्यो, मानश्यो मार्क जावपा जाय. सो एक पाटी बांद आनी मानश्यो मार्क केल्यो, हायटायड लायन थिंगाच काबार जाता. ओके. हें आमी पयलीं मार्क करूंक जाय. दुसरें म्हणटा तें मानशेंतल्यान भितर खाजना भितर जे उदकां भितर येतात, पोयो म्हणटात, म्हाका खबर ना तुमी कितें म्हणटात ते, मानशेचें जें भितर उदक येता तें सगळें प्लॅनाचेर मार्क आसूंक जाय. कित्याक
ते थिंगा आमचें नुस्तें पिकतात आमी नुस्तें मारतात सो तें सगळें मार्क जावपा जाय. मागीर आमची जी खाजन शेतां आसात ती आमची शेतां म्हूण सगळीं मार्क जावपा जाय. मिठाचे ऑगर आसात तुमचे ते सगळे मार्क जावपा जाय. मानशेत देगेर सपोज आमची खुप्यो आसात कोणाचें कितें नुस्तेकारागे थिंगा रावपाक कितें आसता तें मार्क जावपाकूच जाय कित्याक फाल्यां तें नाल्यार मोडून घालतले सो तें सगळें मार्क जावपा जाय. आमची घरां आसात मार्रा थोडीं घरां आसात मिठा ऑगराक तेकोन तीं घरांय सगळीं मार्क जावपा जाय जीं आमची CRZां भितर पडटात. CRZां भितर खंयचीं घरां पडटात तीं सगळीं आमी मार्क करून घेवपाक जाय जाल्यार तांकां फाल्यां सुसेग मेळटलो तेंची घरां मोडूंक वचपानात. पूण घरां तीं दाखयली नात CRZां भितर जाल्यार मागीर ती इल्लीगल जाली आनी सदां आमचो लोक हुस्क्यांत उरतलो. सो आनी तेंचेर केन्नाय कितेंय जावपाक शकता घर मोडपाक कोणाच्यान कंप्लेन गायली मागीर आमकां तांकां साल्वार करपा पासून कुस्तार जातलें. सो ह्या प्लॅनाचेर आमी तें सगळें दाखोवपाक जाय. ओके सो डायना सांगता की रिजनल प्लॅन तूं एक्सप्लेन कर. आमी सगळे रिजनल प्लॅन पळयला न्ही आनी तेजेर ते कितकोन आहा तो अप ही ती ब्लू कलर आहा पळय ती न्हंय आमची न्हंय. मागीर येता के म्हूण बरयलो आहा ती खाजना के म्हूण बरयलो आहा ती खाजना तितून भितर सर्वे नंबर आहाय सगळे सर्वे नंबर आहाय. मागीर ते अशें करून हॅश ब्लॅक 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 आनी हॅश आहाय ती तुमचे ऑगोर थिंग दाखयले ते CRZ येता तेच सांगताय आमी हे रिजनल प्लॅन वयले. मागीर ते CRZ प्लॅन आहाय तुमचे आनी हो तो डार्क कलर पळय ऑरेंज अशें आहा तो तुमची सेटलमेंट तुमची घरांचो ही पळय ती. दुसरे मागीर ती आनी बेश्टी शेत आहाय हिंगा बेश्टी शेत आहाय ही पळय ही शेतां ही आतां ही सगळी CRZ एरिया आनी हिंगा ही खाजनासून न्हंय ती खाजनान मागीर 100 मिटर लागता तांकां गांवान तो CRZ एरियान पडली. ओके प्रश्न कितें आसा की हायटायड लायन जी आसता थिंगासान मागीर CRZ कितली लागता. सो CRZ 100 मिटर लागता नाजाल्यार न्हंयेची रुंदाय जें उणें तें लागता. सो हय तुमची न्हंय 100 मिटरां ना सो सपोज 40 मिटरां न्हंय आसा जाल्यार 40 मिटर CRZ लागूंक जाय. पूण तेणी कितें केलां तेणी आमचे प्लॅनांत दुसरेच भाशेन केलां. तेणी पयलीं कितें केलोलें हे प्लॅन सरकारान तयार केल्ले जे 2019 जे प्लॅन तयार केल्ले हय ह्या प्लॅनाचेर तेणी कितें केलें ह्या प्लॅनाचेर तेणी हायटायड लायन आख्खी गांवां भितर घेतलोली म्हळ्यार सगळीं शेतां खाजनां मिठा ऑगोर बी सगळे दर्या भितर न्हंये भितर अशें म्हूण दाखयलोलें. आनी देखून तेन्ना आमचो आख्खो गांव एक्चुली ऑलमोस्ट सगळीं घरां CRZां पडलोलीं. तेन्ना आख्खे गोंया आमी हेजेर चळवळ करून लोकांक झगडोन सेंटरा देखून फोर्स केलो कायदो चेंज करपाक. आनी तेणी कायद्यांत आतां बरयलां की बांद आनी न्हंयेचो बांद आसा आनी मानशेर हायटायड लायन सोंपतली. सो हे प्रमाणे तेणी हायटायड लायन आतां बांदार हाडल्या. पूण तितलेंच केलां पूण तें केलें म्हूण आमचें साल्वार जायना कित्याक तेंचे प्लॅनाचेर आतां कळोन येता तेणी आमची हाजनां आसात ती सगळीं फूल मॅनग्रोव फॉरेस्ट म्हूण दाखयलां. सो तेका लागून पोत्तून CRZ मॅनग्रोव बफर म्हूण लागता 50 मिटर. सो मॅनग्रोवाच्यान आनी 50 मिटर आमकां कांयच करूंक मेळना. आनी एक पाटी मॅनग्रोव दाखयलें जाल्यार तें फॉरेस्टाचे अंडर वयतलें.
ओके. मागीर आमकां थिंगा शेत रोवपा मेळपाना, लागीं वचपाकूय मेळपाना, पूण सरकाराक फाल्यां तें कोणाकूय दिवपा मेळटा. मॅनग्रोव म्हूण फॉरेस्ट दाखयलें म्हूण आमकां ते आडायतले, पूण मागीर कोणी हॉटेल काडटा तेका नो डेवलपमेंट झोन लागना. तेणी अंडर द पोर्ट लिमीट ऑर अंडर एनी अदर पोर्ट एक्ट ऑर दुसरे कायद्यान तेणी हे सपोज 2019 कायदो येतलो तेदो तांकां हे हॉटेलां कोणा दिवपा मेळटलें. सो आमी कितें करूंक जाय, आमी हीं जीं शेतां खाजनां जीं आसात तितून जे मॅनग्रोव आतां जाल्यात न्हू, तुमी कितें म्हणटात, चिपां म्हणटात, इपल्यो म्हणटात, इपल्यो म्हणटात. सो आमी कितें जालां, बांद आमचे सारके दवरूंक ना, बांद मोडल्यात, उदक खारें उदक शेतान येयलां देखून इपल्यो जाल्यात. आतां उगडास दवरात, आमचे पोट म्हणटा ते हीं शेतां, हीं खाजनां, हेजेर आमचें पोट आसा. आयज भायल्यान तांदूळ येता, पूण सदां हे भाशेन येवपाचें ना. आमचे भुरग्यांक परतून तीं शेतां रोवपाकूय पडटलीं. सो ही आमची एक दायज, ही शेतां आमची दायज जाता आमचे जाणट्यांनी दिलोली गिरेस्तकाय जी आमी भुरग्यांक दिवपाकूच जाय. सो ही सांबाळपाक जाय जाल्यार आमी आखे गोंयांत लोक कितें म्हणटात, जी इपली न्हंयेत आसा ती डिफरंट, पूण जी इपली आमच्या शेतान जाल्यात हारे भितर येवन तांकां दुसरे भाशेन मार्क करात आनी तांकां बफर झोन आनी प्रोटेक्शन करनाकात. कित्याक फाल्यां जेन्ना आमची भुरगीं बांद रिपेर करतलीं, हारें भितर येवपाक बंद जातलें आनी ही इपल्यो ऑटोमॅटीक हारें ना जाल्यार त्यो इपल्यो तेंच्यांनी रावोंक जायना, ती वयतल्यो आनी आमकां शेत परतून आमच्या भुरग्यांक रोवपाक मेळटलें. सो हें जावपाक जाय म्हूण सगलो गांवचो लोक म्हणटा आमी एनवायरनमेंट लावर, आमी मॅनग्रोव सांबाळोंक जाय म्हूण जाणात, पूण आमचे लोकांचे शेतान खाजना भितर ज्यो इपल्यो जाल्यात तांकां आमचे सगळे लोक आखे गोंया लोकांचें म्हणणें की तांकां हें प्रोटेक्शन दिवचें न्हू. कित्याक फाल्यां जेन्ना आमी बांद रिपेर करून शेतां रोवपाक घेतले तेन्ना ही इपल्यो ऑटोमॅटीक वयतल्यो. ज्यो इपल्यो हेका ओके हय. सो ह्यो ज्यो तेणी ग्रीन दाखयलां, ग्रीन कलर दाखयला, हे सगळे ते मॅनग्रोव फॉरेस्ट म्हूण दाखयतात. पूण रिजनल प्लॅनाचेर चोयलें जाल्यार ही सगळीं तुमचीं शेतां. आनी कितें केलां, भितर जे उदकाचे जे हे आसात खाजना भितर आमचे मानशें उदक येता तेंय तेणी कांय दाखोवंक ना. ओके. ह्या प्लॅनाचेर एक्चुली पळोवपाक गेल्यार इवन तुमचे ऑगोर एक देखून ऑगोर दाखयलें ना, ऑगोर दाखयले नात. शेतां आसा तीं फॉरेस्ट दाखयलां आनी भितर आमचें जें उदक आसा तेंय सारकें मॅपींग करूंक ना. भितरले बांद आसात तेय दाखोवंक ना. ओके. मागीर ही तुमची न्हंय. ह्या प्लॅनाचेर कायदो म्हणटा की तुमी हूंय नुस्तें मारतात, नुस्त्या गोरावपा वयतात, कोबूल घातात, नाल्यार फुटाणी आसात, जायत भाशेन लोक नुस्त्या मारतात. तुमचे हिंगा नुस्त्या मारतात न्हू, न्हंये लागीं मानशेत नुस्त्या मारतात, पूण हो प्लॅन काटाळी घालतात, जायतें करतात. ह्या प्लॅनाचेर दाखयलां की तुमच्या गांवांनी एकलो देखून नुस्त्या मारना. नुस्तें हूंय मारतात, एक कडेन देखून दाखयलें ना. सो हो प्लॅन पास जालो जाल्यार फाल्यां आमचो लोक नुस्त्या मारता तांकां नुस्त्या मारपाक मेळपाचेंच ना. कित्याक कोणें आडायलें जाल्यार कोर्ट ह्या प्लॅनाचेर चोयतलो, बाबा हूंय आहा दाखयलोलें, हूंय ना, नुस्त्या मारता तें दाखयनात. नुस्त्या पिकोता, तुमचे न्हंयेत नुस्त्या पिकोता न्हू, नुस्त्या पिकोत तेंय दाखयलें ना. म्हणल्यार कितें, नुस्त्या पिकोत तें दाखयलें ना जाल्यार थिंगा मागीर तेंगे कितें यॉट आसताय, मरिना करूं जाता, बोटी तेंगे गिरेस्तां गेल्यो त्यो हाडूंक मेळटा. कित्याक नुस्त्या ना म्हणटकीर तेंच्यांनी कितेंय करूंक जाता. सो आमी कितें करूंक जाय, आमी ह्या प्लॅनाचेर आमचे न्हंयेत सगळें नुस्तें पिकोता तें सगळें दाखोवपाक जाय. आमचो लोक नुस्त्या मारता तें दाखोवपाक जाय. आमचो लोक खंयचे वाटेन पांय वाट्यो आमच्यो आसात, हाजनांनी वचपा, मानशेर वचपा, न्हंये देगेर बांदार वचपा, जाल्यार त्योय वाट्यो दाखोवपाक जाय.
सो हे सगळे ह्या प्लॅनाचेर तेणी कांयच दाखयलें ना. लागीं डायना मातशें लागीं हाडटा. हे जाग्यांनी तुमच्यो जायत्यो पिलेण पासून हें आसा न्हू ओगोर आसात, म्हाराय आसात आनी पिलेणी आसात न्हू ओगोर. खुंयचेय ओगोर दाखयले नात. सो हिंगाय म्हाका दिसता ओगोर आसा. जायना हे प्लॅन मातशें हें कोतात पोना मातशें चोया. नंबर 2. ओके. सो हिंगा चोयलें जाल्यार नुस्त्याचे ऑर मिठाचे ओगोर आसात सारकें. हें पिलेन पडटा पूण तेजे भितर बांद आसात, खूंय नुस्त्या मारतात, हें कांय दाखयलें ना. आरपी घालता. आरपीचेर ओके प्रश्न आसा. रिजनल प्लॅन जो आसा हो आनी हो CZMP हितून डिफरन्स कितें? सो रिजनल प्लॅन म्हणटा तो टावन एंड कंट्री प्लॅनिंग गोंयच्या सरकारान केलोलो. हय हय सारकें. तुजो प्रश्न आसा तो सारको परफेक्ट. कित्याक कायद्यांत बरयलां की तेणी लँड यूज मॅप जो रिजनल प्लॅन आसा तो तेणी ह्या प्लॅनाचेर इन्क्लूड करूंक जाय, तोय दाखोवपाक जाय. तो दाखयलो ना तेणी. आनी आमी जाय ते सरकारा कडेन झगडले हो प्लॅन तुमी तेजेर दाखयात, कित्याक आमची लोकांची सेटलमेंट एरिया सगळी कवर जाता. आमचे हुरीस देखून बांदार आहाय जाल्यार देवा कितें आहा जाल्यार तें देखून तेजेर सेटलमेंट म्हूण मार्क केलो आहा. सो आमचे सगळे हय हय सारकें. सो ओके. आतां हो आमचो रिजनल प्लॅन आमच्या गांवचो. आतां हेचेर पळय, ह्यो आमच्यो न्हंयी भितर सरल्या, हे आगोर, हे क्रिस क्रॉस पळय आहा ते आगोर दाखयल्या. ही आमची पळय आहा ही शेतां. कॅन यू टेक इट डावन लिटल बीट? आं ही पळय आहा सगळी, ह्यो लायन ही पळय आहा न्हू, ही सगळी आमची शेतां. ब्रावन पळय आहा ती आमची सेटलमेंट एरिया. म्हणजे ही सुवात आतां इगोजेचो रस्तो बा सगलो हांगा पळय दाखयला, ही घरां आहा, दॅट इज ऑलरेडी शोन इन ब्रावन दॅट इट इज सेटलमेंट. मात नाव पूट दॅट अदर प्लॅन CZMP. हेजेर कांयच करपाची गरज ना, कित्याक हेजेर सगळें दाखयलां. आतां CZMP प्लॅन दाखय. आतां हेचेर येल्लो, ग्रीन आनी ब्लू आहा. आतां हिंगा शेतां हिंची, आगोर हिंचे, आमची घरां हिंचोर, तें कांयच ना. दॅट इज वॉट दे आर ट्रायंग टू एक्सप्लेन. सो हांव कितें म्हणटा, इफ वी गो अकॉर्डिंग टू द TCP प्लॅन, रिजनल प्लॅन, अँड वी सुपर इम्पोज दॅट, म्हणजे तेजेर सगळें दाखयलां न्हू. आतां आमची मानस आहा थिंगा होंप आहा म्हूण जाणा मरे तुमी मानशेर. ते नुस्त्याक कोण मानस हे घेता पळय ती पासून दाखयलेली आसतली न्हू तेजेर. आतां सगल्यांचे आगोर आहा, सगल्या आगरांशी मानस आहा, सगल्या मनशां कडेन, आगऱ्याच्या माणसा कडेन होंप आहा. अंडरस्टँड न्हू? ती आगोरकाराची होंप. म्हणजे ते रातचे जाव घालता, पाणी हें सुंगटां धरूंक वा कितें धरूंक न्हिदपाक बा थिंगा, ती होंप त्यो दाखयलेल्यो आहा आमच्या रिजनल प्लॅनाचेर. तेंच आमी सुपर इम्पोज करून दिल्यात. बट वी ऑल्सो नीड युअर हेल्प विथ समबडी. वेन ते गव्हर्मेंटाचे मनीस येयले म्हणटोच मातशें तें आमच्या बरोबर बसोन तें सारकें करपाक. कितें आहा रिजनल प्लॅन, जे पळय रिजनल प्लॅन म्हळ्यार आख्खो गांवचो प्लॅन. वेरे CRZ प्लॅन फकत CRZ सायडीचो, न्हंये सायडीचो प्लॅन. सो रिजनल प्लॅन आख्खो गांवचो प्लॅन वयली सारको ना.
पूण CRZ सायडीन सारको आसा. CRZ सायडीन तो सारको आसा पूण ओईल हे सायडीन सारको ना. ते आनी गायडलायन्सांकूय बरयलो आहा. हांवें तुमकां सांगलें ते भाशेन रिजनल प्लॅन फॉर CRZ 5 एरियाज म्हळ्यार आमच्या गोंयान तेणें रिजनल प्लॅन यूज करूंक जाय आसलो. बेज मॅपाचेर तेजेर तेणी व्हेरीफाय करूंक जाय आसलें. इवन टोपो शिट्साचेर आमचे हे वॉटर बॉडीज बी आहाय त्यो दाखयताय पूण टोपो शिटूय तेमी यूज केला पूण ते व्हेरीफाय करूंक ना. सारकें आमकां खबर ना तेणें यूजूय केला जाल्यार बिकॉज सो मॅनी वॉटर बॉडीज दे हॅव नॉट शोन. नालाज आसताय, गायरे आसताय, धाकलेशे फोंडारे आसताय. ह्यो आमच्यो फ्लड रिटेन्शन एरियाज पूण त्यो दाखोवपाक जाय. सो आमी म्हणटा कितें रिजनल प्लॅन हो CRZ सायडीन आहा तो सारको आसा. आतां तूं सांगता अभी हें घाली पूण सरकाराक जेन्ना कायदो सांगता की रिजनल प्लॅन यूज करचो पूण हे कशे तयार ना रिजनल प्लॅन यूज करपाक. हेजें कारण आमचे हितून एकूच आसा और 2 कारणां. पयलें म्हणटा तें रिजनल प्लॅनाचेर आमचे सेटलमेंट दाखयलां, आमचे सगळे रायट्स दाखयल्यात ते तांकां दाखोवपाक नाका देखून ते रिजनल प्लॅन यूज करनात. दुसरें बीच सायड आहा न्हू, बीच सायड रिजनल प्लॅनांत जायतीं सेटलमेंट दाखयल्यात जे जाग्यार दाखोवपा जायना. कावेलोसी, वार्का, कोलवा, बेनावली रायट अप टील तुमचे कालंगूट, मांद्रे, मोर्जी वयर आरांबोल देखून CRZ भितर आमचे गोंयचे सरकारान जायते सेटलमेंट दाखयलां. खूंय रेवेचे दोंगर आसताय सँड्युनाचेर सेटलमेंट दाखयलां. सो ते कोणा पासत व्हडले हॉटेलकारां पासत. आतां जेन्ना हे रिजनल प्लॅन हेजेर CZMPचेर सुपर इम्पोज करतात तें क्लियर कळोन येता की सँड्यून आहा तेजेर हॉटेल दाखयल्यात. हे भाशेन जायतीं व्हडलीं हॉटेलां बीच सायड दाखयल्यात. तांकां व्हडले हॉटेलकारांक सांबाळपाक, तांकां प्रोटेक्ट करपाक घोडे ते हे सुपर इम्पोज करपाक रेडी नात. म्हळ्यार आमचे गरीब लोकांचे सांबाळपा नाका आनी गिरेस्त तेंगे व्हडल्यांगे सांबाळपा जाय देखून करनात. हय बीच सायडी तुमी जाणात व्हडले हॉटेलकार कितें करून रेवे दोंगर कातोन शेतां पुरोवन व्हडलीं हॉटेल बांदूं सोदतात जे ह्या कायद्या प्रमाणे तेंच्यांनी करूंक जायना देखून ते हे घोडे ओवरले करनात. पळयात धाकले कायद्यान कितें आसा, कायदो कितें म्हणटा की इपलेचें झाड जालें जाल्यार तें फॉरेस्ट जाल्यार तें तुमकां फॉरेस्टांतल्यान परमिशन घेवपा पडटली. पूण तुमचे शेतान धाकलीं इपली आतां न्यू जातात जाल्यार ते तुमी क्लियर करपाक पयलीं सावन तें चालू आसा आनी ते कायद्यांनी सपोज तेजी सायज व्हडली जाली ना जाल्यार कायद्यान तुका हें आसा तें क्लियर करपाक. पूण आमी कितें म्हणटात चड गरजेचें की ते हेजेर फॉरेस्ट दाखयनाकात. सद्या हेजेर तें फॉरेस्ट दाखयलें ती फूल एरिया फॉरेस्ट दाखोवपाक सोदतात आख्खी आमची शेतां जाल्यार आमचे लोकांक फाल्यां थिंगा कांय करूं मेळपाना. तुवें आयज क्लियर केल्यार देखून तें फॉरेस्टूच म्हूण उरतलें आनी आमकां थिंगा शेती रोवपाक मेळपाना. आनी फॉरेस्ट म्हूण दाखयलें म्हणटकीर तांकां तें दुसऱ्यांक दिवपाक मेळटा आनी कोणाक दिवपाक मेळटा. व्हडले हॉटेलकार येतले तांकां परमिशन मेळटली. हे भाशेन तें जातलें. एक्शन घेवपाक शकतात. सपोज तें झाड म्हूण जाता मोटें आसा न्हू, मोटें आसा जाल्यार झाडाचें डेफिनेशनां तेंचें हें आसा 1 मिटरा हायटीचेर म्हाका दिसता 30 सेंटीमिटर कितें सर्कमफरन्स आसूंक जाय जाल्यार तें झाड म्हणटात. सो तेज्या सकयल आसल्यार तुज्यान सगळें क्लियर करूंक जाता. पूण आमकां अशें दिसता की हारें उदक शेतां भितर येयना जाल्यार तीं व्हडलीं देखून तीं वयतलीं. सो आयज तुज्यान जाता तें तूं कर कित्याक आमचें पोट जाता. शेत आमी रोवपा जाय आनी फाल्यां आमकां भुरग्यांक रोवपाकूय पडटलीं. सो हय सारकें. झाड म्हूण आसल्यार व्हडलें आसल्यार तूं कातरलें जाल्यार तुजेर कोणें कंप्लेन केल्यार फॉरेस्ट तुजेर एक्शन घेतली.
ओके. पूण बारीक आसात ती तुज्यांनी क्लियर करूंक जाता कायद्यान. पूण आमी अशें म्हणटात की बांद सगळे रिपेर केले, हारें भितर येवपाक बंद जालें न्हू, जाल्यार सगल्यांनी मेळोन आमचे तुजे बराबर सायडीन दुसरे शेतकारी आसतले, सगल्यांनी मेळोन हे सगळे शेतां परतून रोवपाक घेवपाक जाय. एक दीस आमकां रोवपाक पडटलीं. पूण आमी हय तूं म्हणटा तें सारकें, झाड आसल्यार तुज्यान कातरूंक जायना. ओके. कित्याक हेय बी सगळे आमचे पॉयंट आसा ते झगडटा ते आमी. तो जमनीचो उपयोग केसलो, शेत खाजान न्हू, खाजान हो शेत खंयचें, सो जमनीचो उपयोग खाजान. तो बांद मोडोन ते मँग्रोव जाले. बांदा भायर आसा ते आमकां जाय, ते आमी सरकाराक सांगलां 2 भाशेन दाखोवयाय तुमी. आतां कित्याक आतां चालू आहा, हें बॅटल चालू आहा. सो तुका ते आतां कातोल जाल्यार ते तूं दोतले. सो तेका लागून हे 2 भाशेन आमी तुमकां दाखोवयाय म्हणटा आमी. एक बांदा भायर आहा पळय ताका प्रोटेक्टीव मँग्रोव्स म्हणटाय, आनी बांदा भितर जे पळय खाजनाक जाले तांकां इनवेजीव मँग्रोव्स म्हणटाय. इनवेजीव म्हळ्यार जाले तेका सांगताय आमी, सरकाराक सांगलां आमी तो दुसरो कलरान दाखोवयाय. कित्याक आनी ताका बाफर लायनाकाय, हेका बाफर लायाय. बांदा भायर आहा ते प्रोटेक्टीव आमकां जाय ते, कित्याक ते प्रोटेक्शनाचे ताजे फीश ब्रिडींग जाता, बांद प्रोटेक्ट कोता, गांव प्रोटेक्ट कोता, फ्लड जावपाक जायना. पूण बांदा भितर आहा ते खाजना, लँड यूज इज खाजान. सो ताका दुसरो कलर लाय आनी ताका बाफर लायनाकाय. ते बांद बांदले म्हणटकच आपुणूच उदो मेळना, खारें उदो मेळना, ते आपुणूच मरतले. पूण सद्याक ते फॉरेस्टा अंडर येता. सो आतां सद्या बॅटल चालू आसतना कांयच करून नाका, व्हडले जाल्या पासून धाकले ओके. सो हे हिंगाय आमी तुज्यान एक करूं जाता. धाकलीं आसा न्हू, चोय धाकलीं आसा ती क्लियर कर. मोटी आसा जी झाड म्हूण ते डेफिनेशनां येता न्हू, ते तितली रुंदाय त्यो मातशे दवर. कित्याक तुजेर आमकां नाका आमचे लोकांचेर कितेंय कोणें ऑफेन्स करचो. सारकें सारकें. कायदो कित्याक लागून काडलोलो? कायदो काडलोलो गरीब लोकांक सांबाळपाक. ओके. पूण कायदो आयज कितें करतात, गरीब लोकांचेर दांडो मारतात आनी व्हडल्यांची कामां सगळीं जातात. सो परते जाता गोंय. तेमी गव्हर्मेंटान दाखयल्या पळय. हे पळय हें आहा न्हू, तुमकां ते लेजंड चोयल जाल्यार ते मॅपाचेर लेजंड आसतले. आनी एक बॉक्स आहा आनी हे भाशेन स्लांटींग डायगनल लायन्स आहा पळय, ती खाजनां. हे पळय हें खाजान, ही सगळीं खाजनां म्हूण दाखयलें ताणें. पळय ही इपड्यांक भितर खाजान आहा. ही पळय ही हिंगसून हे वयरसून मातशें सकयल हाडटा आनी रिड्यूस कर ना, तो दाखय दुसरो. सेकंड वन दाखय तो, दॅट इज बेटर. हो बोल्लो आहा न्हू, दीस वन. या सो ही पळय हे लायन पळयले आनी ही बॉर्डर पळय, ही बॉर्डर आहा, ही सगळीं खाजनां. ही पळय ही खाजान. हय रिजनल प्लॅनाचेर. सो हे रिवर आहा, न्हंय आहा न्हू, ही सॉरी ही न्हंय आहा, न्हंये सायडीन ही पळय मँग्रोव जाले बांदा भायर. ही पळय ही हे सायडीन आहा ती खाजनाक जाले, खाजनांनी ही खाजनान जाले मँग्रोव्स. आनी हो कलर आहा पळय तो सेटलमेंट, सॉरी CRZ 100 मिटर. हो CRZ हो. आनी हेजी 15 आमची घरां आहाय, ही खाजनां आहाय. मागीर तेणें तेच भाशेन हे पावटी झगडोन ताणें
गव्हर्मेंटान थोड्यो स्लूज गेट्स दाखयले. हे पळय ह्यो हाय, हे पळय ह्यो काडेल्यो, ह्यो स्लूज गेट्स. हे पळय ह्यो काडे हाय पळय त्यो, ह्यो स्लूज गेट्स थोड्यो दाखयले. तुमी होय आगोर दाखयले नाही, आगोर दाखयले नाही. ना तूं खाजनां दाखोवना म्हणटा म्हूण हांव दाखयलें तुका. ही खाजनां एक्चुली, ही सगळीं खाजनां हितून भितर मँग्रोव जाले. आनी तुमच्या गांवान आनी व्हडलें अशें कांय दाखोवना, घर दाखय. मानश्यो तेणी पिल्ल्यान थोडी दाखयल्यात, मारा एक देखून दाखयले ना. माराय मानश्यो आसात न्हू, सगळ्या मानश्यो आसात. सो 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 कांयच तेणी माणसं दाखयली नात, सॉल्ट पॅन दाखयली ना, आनी डायना म्हणटा ते भाशेन आमची घरांय दाखयली नात. ओके, सो आतां हे हितून आमी कितें केलां दुसऱ्या गांवांनी, एक्चुली आमी तुमचे लोकांक घेवन, आतां तुमी जाणकार, गांवांत कितें आसा तें तुमकां खबर आहा. सो एक दीस आमी कितें करतात, हांव आनी डायना तुमचे बरोबर बसतात आनी प्लॅन नॉर्मली आमी तयार करतात. तुमी कितें जाणा तें सगळें दाखयन आनी तो प्लॅन आमी रेडी करून आमी सरकाराक दितात की हे भाशेन प्लॅन करात म्हूण. सो आमी ह्या भाशेन 100 सुमार गांवांनी केलें. 100 वयर विलेजीस गोंयभर आमी केलां. आतां तुमचे गांवचे करूंक जाय, तुमी सगळे एग्री जाता जाल्यार आमच्यांनी बसोन हें सगळें मार्क करून जाता तुमचे बराबर. एक वाड्यांतलो कोण जाणकार जाणटी नाल्यार तुमी देखून यूथ कोण जाणाय, सगळे जाणाय न्हू, ते सगळे बसोन आमी आख्खो प्लॅन रेडी करूंक जाता. फादर सांगतालो कितें तरी काल कितें तरी जालें घडलें तें मातशें आयकात. बरें, आतां सम क्लॅरिफिकेशन. आतां हेणी म्हणलेलें तुमकां अनावन्समेंट धाडला रिगार्डींग CZMP, पूण हांवें चर्चीन अनावन्स केलोलें. I have still the letters from the Panchayat to inform you all about CZMP meeting asuli mun. Okay, so this is I want to clarify. Ata 6 months back, mugade asule te. I don't know, but they said that the meeting would be held, but whether it took place, I don't know. Yeah. Yeah. No. Okay. Magir, second thing is, as for my information, प्लॅन आमचो पिल्यांचो रेडी केला. कित्याक म्हाका सरपंचान फोन करून सांगला ते खूंय तेणी एक कमिटी काडलोली. म्हाका दिसता आमचो एडवोकेट पॅट्रिकूय आसा ते कमिटींत. ओके, आनीक तेणी प्लॅन तयार केल्लो आनी ते प्लॅन घेवन गेल्ले. दे वेंट टू द CRZ कन्सल्टेशन आहा तेन्ना, पूण ताका सांगलें ही बंद जाली आनी ताका परतून धाडलें अशें म्हाका सरपंचान सांगलां. आतां हांव कितें म्हणटलो, वी हॅव टू रिवर्क द प्लॅन, वी हॅव टू सी द प्लॅन दॅट इज प्रिपेर्ड बाय द पंचायत, आनीक वी हॅव टू सी वेदर दीस थिंग्स आर इन्क्लुडेड and we can take their help also. Though they say that CZMP already finalized जालें, आतां ते बेश्टे consultation is just eyewash. कित्याक तेंचे ऑलरेडी मोतींत आहा कितें कितें येवपाचें तें अशें म्हणटात. बट आय वूड से स्टील वी कॅन गो अहेड.